नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्त्रिकधरा नायक तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. गोंयांत फुडल्या वर्सासावन नुस्तेमारी वेवसायांतलो पदवी अभ्यासक्रम सुरू करपाचो राज्य सरकाराचो विचार आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. बेकायदो दोंगर कापणे खातीर 25 लाखांचो तालाव घालपाची तजवीज करपी दुरुस्ती नगर नियोजन कायद्यांत जातली अशें नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलां. गोंय रान महामंडळ आनी गोंय पर्यटन खात्यान आयज सावन दूधसागर ट्रॅक बुकींग करपा खातीर खासा संकेतस्थळ चालीक लायलां. सुवातीचें सेटलमेंट झोन केल्या बगर ऑर्चर्ड जमनीचे प्लॉट करतल्यांचेर खर कारवाय करतले अशी शिटकावणी नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. आतां खबरो विस्तारांत. गोंयांत फुडल्या वर्सासावन नुस्तेमारी वेवसायांतलो पदवी अभ्यासक्रम सुरू करपाचो राज्य सरकाराचो विचार आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. ते आयज नुस्तेमारी संचालनालयान पणजे नुस्तेमारी जेटीचेर सुता पुनवे निमतान आयोजीत कार्यावळींत उलयताले. ह्या वेळार मुखेलमंत्री सावंत हांणी नुस्तेमारी खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकर हांच्या हजेरेंत दर्यांत नाल्ल सोडून आनी दर्याची पुजा करून नुस्तेमारीची सुरवात केली. गोंयांत नुस्तेमारी वेवसायांतलो पदवी अभ्यासक्रम सुरू जालो जाल्यार नुस्तेमारी वेवसायांतलें नवीन तंत्रगिन्यान उपलब्ध जावपाक मदत जातली. सध्या गोंयांतले 4 विद्यार्थी राज्या भायल्या कॉलेजींनी नुस्तेमारी वेवसायांतलें पदवी शिक्षण घेता आनी सरकार तांकां मदत करता अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. फुडें उलयतना मुखेलमंत्र्यांनी नागरिकांक गोंयच्यो न्हंयो नितळ दवरपाचो उलो मारून न्हंयांनी प्लास्टीक आनी हेर कोयर उडोवपाच्या लोकांच्या कृतीचेर हुस्को परगटायलो. हो कोयर नुस्तें खाता आनी ताका लागून दर्यांतल्या संपत्तीचेर परिणाम जाता. अशें नुस्तें खाल्ल्यान मनशाच्या भलायकेचेर वायट परिणाम जाता अशें सावंत हांणी मुखार उलयतना सांगलें. ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी गोंयच्या लोकांक आनी पारंपारीक नुस्तेमारी वेवसाय वाडोवपाचो आनी सांबाळून दवरपाचोय उलो मारलो. नुस्तेमारी खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकर हांणी नुस्तेमारी समाजाक सुता पुनवेची परबीं दिवन नुस्तेमारी वेवसाय वाडोवपा खातीर राज्य आनी केंद्र सरकाराच्या वतीन चालू आशिल्ल्या यत्नांची म्हायती दिली. नुस्तेमारी समाजाच्या फायद्या खातीर खात्या वतीन वेगवेगळ्या येवजण्यांची अंमलबजावणी करपात येता अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. कोंकणी लेखक संघ आनी अर्थ प्रकाशन हांच्या जोड पालवान आयोजीत केल्ली कोंकणी राष्ट्रमान्यताय दीस कार्यावळ फाल्यां 20 ऑगस्टाक जातली. ह्या निमतान म्हालगडे कोंकणी संगीतकार रामानंद रायकार हांकां सर्गेस्त मंजुनाथ दास कामत स्मृती कोंकणी भक्ती सेवा पुरस्कार तर युवा कार्यकर्ते सूरज कोमरपंत हांकां सर्गेस्त रमाकांत वेर्णेकार स्मृती कोंकणी भास सेवा पुरस्कार दिवन भोवमानीत करतले. पणजेच्या श्री सरस्वती मंदिराच्या फोमेंतो ऑडिटोरियमांत दनपारां 2:30 वरांचेर ही कार्यावळ जातली. ज्येष्ठ कोंकणी कवी नूतन साखरदांडे मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आसतले. रमाकांत वेर्णेकार स्मारक कोंकणी कविता सर्तींत जैतिवंतांक इनामां भेटोवपात येतलीं अशी म्हायती कोंकणी लेखक संघटनेचे अध्यक्ष गौरीश वेर्णेकार हांणी दिल्या. बेकायदो दोंगर कापणे खातीर 25 लाखांचो तालाव घालपाची तजवीज करपी दुरुस्ती नगर नियोजन कायद्यांत जातली. आतां मेरेन बेकायदो दोंगर कापणेचे खात्यान 900 गुन्यांव नोंद केल्या. ऑर्चर्ड जमनीचेर भूखंड केल्यार कारवाय जातली अशें नगर नियोजन खात्याचे मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें. नगर नियोजन मंडळाच्या बसके उपरांत पत्रकार परिशदेंत मंत्री विश्वजीत राणे हांणी ही म्हायती दिली. राज्यांत बेकायदो दोंगर कापणेचे प्रकार वाडत आसा. कागाळ आयली काय खातें पळोवणी करून गुन्यांव दाखल करता. न्यायालयांत तरेकवार कारणाक लागून खटलो टिकना. हाका लागून गुन्यांव दाखल करून उपकारचे ना तर नगर नियोजन कायदो खर करचो पडटलो अशें विश्वजीत राणे हांणी म्हळें. 25% उतारा परस चड दोंगर कापणी जाली जाल्यार 25 लाख रुपया तालाव पडटलो. ऑर्चर्ड जमनीचेर भूखंड केल्यार कारवायेची तजवीज कायद्यांत जातली अशें तांणी मुखार सांगलें. हाचे फुड्या व्हडल्या प्रकल्पांत वा इमारतीक हरीत प्रमाणपत्र घेवप सक्तीचें आसतलें. हे विशीं मार्गदर्शक तत्वां आनी नेम बेगीनूच तयार करतले अशी म्हायती मंत्री विश्वजीत राणे हांणी ह्या वेळार उलयतना दिली. विद्यार्थ्यांक वखदी वनस्पतीची वळख करून दीत जाल्यार झाडां पाल्यांची वखदां दिवपाची परंपरा अबाधीत उरतली अशें गांवठी वखदां तज्ञ तशेंच माटोळी कलाकार कांता सतरकार हांणी सांगलें. ते कुट्टी फोंडेच्या श्री अमेय उच्च माध्यमीक विद्यालयान आयोजीत केल्ल्या सैम भोंवणे वेळार उलयताले. केरी भुतकाम ते कुट्टी पांडवसडो असो 8 किलोमीटर वाठार चलतना सतरकार हांणी ह्या वाठारांत मेळपी वखदी वनस्पतींची विद्यार्थ्यांक वळख करून दिली. सैमाची राखण जातली जाल्यार सैमाची आनी झाडां पाल्यांची नेमकी म्हायती आसप गरजेचें आसा अशें तांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें.
ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. पळयात अयोध्येच्या श्री रामलल्ला मंदिरात जावपी नित्य आरतीचे प्रत्यक्ष प्रसारण सद्दा सकाळी 6:30 सावन फकत DD नॅशनलचेर. परतून एक फावट येवकार. गोंय रान महामंडळ आनी गोंय पर्यटन खात्यान आयज सावन दूधसागर ट्रॅक बुकींग करपा खातीर खासा वेबसायट चालीक लायल्या. www.dudhsagartrekking.com अशें हें संकेतस्थळ जावन आसा. आयज गोंय रान महामंडळाचे अध्यक्ष आनी आमदार दोतोर देविया राणी हांच्या हस्तुकीं हे संकेतस्थळाचे उजवाडाक हाडलें. पर्यटक तशेंच ट्रॅकिंग मोगींनी ह्या वेबसायटी वरवीं तांच्या ट्रॅकिंगाचें बुकींग करचें अशें गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळाचे अध्यक्ष गणेश गांवकर हांणी कळीत केलां. सरकारान चालीक लायिल्ल्या ह्या वेबसायटी वरवीं दूधसागराचेर ट्रॅकिंगाक येवपी लोकांक पर्यटन खात्याचो प्रशिक्षीत गायड दितले. दूधसागर ट्रॅकिंगा खातीर ₹527 प्रत्येकी ह्या प्रमाण शुल्क आकारतले. हिंटरलँड ट्युरिझमाक उर्बा दिवपाची मोख दवरून दूधसागर ट्रॅकिंग मोग्यां खातीर हे संकेतस्थळ उजवाडाक हाडलां अशी माहिती गणेश गांवकर हांणी दिली. दूधसागर वाठारांत कोयराच्यो राशी जावच्यो न्हय हाची रान महामंडळ पुराय जतनाय घेता. थंय प्लास्टीक बाटल्यो, पोतयो तशेंच हेर वस्तू व्हरपाक बंदी आसा. दूधसागराचेर ट्रॅकिंगाक वचप्यांनी हो वाठार नितळ दवरचो अशें आवाहन दोतोर देविया राणी हांणी केलां. गोंय संगीत महाविद्यालयाचे विद्यार्थी कावन्सील 2024-2025 वतीन गोंयची आंतर महाविद्यालयान पावणेवयली सांस्कृतीक आनी पारंपारीक घुमट आरती सर्त घुमटांगण सप्टेंबर म्हयन्याच्या 3 तारखेक पणजे इन्स्टिट्यूट मिनेझीस ब्रागांझा सभाघरांत जातली. ही सर्त महाविद्यालयान पावणेवयल्या तरणाट्यांक सुप्तगूण दाखोवपाक माची मेळची म्हूण आयोजीत करपात येता. गोंयच्या ज्या मुसलमान भावांक हज यात्रेक वचपाचें आसा तांणी हे खातीर अर्ज करचे. अर्ज करपाची प्रक्रिया सुरू जाल्या अशी माहिती गोंय हज समितीचे अध्यक्ष उरफान मुल्ला हांणी आयज दिली. गोंयांतल्यान हज यात्रेक वचपा खातीर दर मनशा फाटल्यान 3.21 लाख रुपया दिवचे पडटा. हेर राज्यांच्या तुळेंत ही रक्कम बरीच उणी आसा अशें मुल्ला हांणी स्पश्ट केलें. गोंयांतल्या सरासरी 170 हज यात्रेकरू यात्रेक वतात. मात हो आंकडो 300चेर पावलो जाल्यार गोंयांतल्यान थेट विमानाची वेवस्था करप शक्य जातलें अशें मुल्ला हांणी सांगलें. फाटल्या वर्सा 162 यात्रेकरू हज यात्रेक गेल्ले अशी माहिती तांणी ह्या वेळार दिली. मडगांवच्या कोंब वाठारांतल्यान 12 आनी 13 ह्या 2 वॉर्डांनी 25 लाख रुपयांची उदरगत कामां सुरू आसात. आमदारांच्या निधींतल्यान भौशीक बांदकाम खात्या वरवीं ही सगळीं कामां हातांत घेतल्या आनी तांतलीं कांय कामां पुराय जाल्या अशी माहिती मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांणी दिल्या. सुवातीचे सेटलमेंट झोन केले बगर ऑर्चर्ड जमनीचे प्लॉट करप्यांचेर खर कारवाय करतले अशी शिटकावणी नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. दोंगर काप्प्यांक तशेंच बेकायदेशीर प्लॉट करप्यांक 25 लाख रुपयां मेरेन दंड दिवपाक नगर नियोजन कायद्यांत दुरुस्ती करतले अशें मंत्र्यांनी म्हळां. जमनीच्या प्लॉटाच्या आकारा प्रमाण हे दंड दितले अशें तांणी सांगलां. बेकायदेशीर प्रमाण दोंगर काप्प्यांक 900 जाणांचेर नगर नियोजन खात्यान आजून मेरेन कारवाय केल्ली आसा. तशेंच तांचे आड पुलिशेनूय कागाळ केल्ली आसा अशें राणे हांणी सांगलां. तशेंच दोंगर कापपाक दिल्ले बरेचशे परवाने लेगीत नगर नियोजन खात्यान रद्द केल्या अशी माहिती मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. भारतीय स्वातंत्र्य दिसाच्या निमतान थॉमस स्टीव्हन्स कोंकणी केंद्र आनी एथरनेट एक्सप्रेस फाउंडेशन ह्यांच्या जोड पालवान लिबिया लोबो सरदेसाय हांच्या मुलाखतीचेर आदारीत काणी गोंयच्या आवाजाची हे कार्यावळीत लिबियाबाय उलयताली. पत्रकार आनी लेखक शैलेंद्र मेहता हांणी तांची मुलाखत घेतली. आयची पिळगी ही चडशी आत्मकेंद्रीत दिसता. हांव आनी म्हजें हाच्या मुखार विचार जातना दिसना अशी खंत तांणी ह्या वेळार उलयतना उक्तायली. आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंयांत फुडल्या वर्सा सावन नुस्तेमारी वेवसायांतलो पदवी अभ्यासक्रम सुरू करपाचो राज्य सरकाराचो विचार आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. बेकायदो दोंगर कापणे खातीर 25 लाखांचो तालाव घालपाची तजवीज करपी दुरुस्ती नगर नियोजन कायद्यांत जातली अशें नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळां. गोंय रान महामंडळ आनी गोंय पर्यटन खात्यान आयज सावन दूधसागर ट्रॅक बुकींग करपा खातीर खासा संकेतस्थळ चालीक लायलां. सुवातीचे सेटलमेंट झोन केल्या बगर ऑर्चर्ड जमनीचे प्लॉट करतल्यांचेर खर कारवाय करतले अशी शिटकावणी नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.